Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुशवाच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यारी हांव तुका विसारचो ना. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. त्यो वण्टी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव खाशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव, हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2 and 3. तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हंयतल्यान विशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिब्यो तुका भस्म करच्यो नात, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सोडवणदार. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामोळ पडसळटले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. Isaiah chapter 57 verse 15. कित्याक जो ससनाक जियेता आनी जाचें नांव पवित्र, तो महोन्नत आनी भोव व्हरतो देव अशें म्हणटा. हांव मूस आनी पवित्र जाग्यार रावता, तरी हांव दुखेस्त आनी कालत्या मनशा सवय आसा. अशें हांव कालत्या मनशाच्या आत्म्याक नवो जीव दिता. दुखेस्त मनशाची काळजां नव्या जिवान भरता. Luke chapter 24 verse 17, 20, 30 and 31. जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता चलता कसल्या संगते विशान उलोवन तर करीत आसात. जवळ ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावुल्लीं. आमच्या प्रवाद याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मोन्नाचें फर्माण दिवच्याक दर्न दिलो आनी ताका कुडसायलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नापंच जालो. Psalm chapter 100. पृथ्वीच्या सर्व देशानो संतोषान सरेस्परा गितां गाया. आनंदान सरेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसा, ताच्या सरोवच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचें विश्वासीपण.